villages have been suffering without a road for the last 60 years. It is not only difficult for students but for adults and senior citizens in case they need medical care. The villages have demanded that the government construct a road and also repair the road nearest to the pathway over the hillock. त्रासा शिवाय फळ मेळना तशेंच काल्ला हे गांवांतली जी भुरगीं शिकपाक वयता तांकां त्रासा शिवाय शिक्षण मेळना हें म्हणपाक हरकत ना. गेले कितलींशींच वर्सां जालीं ही जी भुरगीं आसा तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकतात हो दोंगर चडटा आसतना ती 6 वर्सां जालीं असोच दोंगर चडटात आनी देंवतात. सकाळी 6 वरांचेर ती पिल्लां हांगा बस दवरपा खातीर 1 वराचे वाटेर चडटात आनी जेन्ना स्कूल सुट्टा 2 तेन्ना परत तांकां चडपा खातीर 2 वरां लागता. कित्याक दोंगर चडपाक तांकां खूब त्रास जाता आनी त्या खातीर बसत ती येतात. पांय सामके भरून येता. हांव स्वता सकयल देंवन आयज चडलेलो आसा. म्हाजे पांय सामके थरथरपाक लागले इतले त्रास जातात. आतां म्हाजे 1 दिसाचे त्रास आसा. ही भुरगीं जालीं 6 वर्सां अशेंच त्रास जाता. आतां ही व्हड जाल्ल्या भुरगीं पयलीं ल्हान आसतना तेंचे पेरंट्स जे आसा ते खंय तरी तांकां भिताले कारण हो जो रस्तो आसा तो एकदम डेंजरस आसा. सपोज पांय मातसो सुद्दां निसरलो जाल्यार डायरेक्ट सकयल पडपाची शक्यता आसा. तशेंच जनावरांचोय भंय आसा. अशें हे ते त्रास काडटात आनी हे सगळे त्रासाचें मुख्य कारण म्हळ्यार रस्तो. गेली ती खूब वर्सां भुरगीं चलत वयता इस्कॉला आनी येता. आतां पावसा तांकां खूब त्रास जाता कित्याक जमीन ओली उरता, निसरण पडटा, झाडां मोडटा, वारो तितलो येता आनी त्या रानांतल्यान पयलीं तुमी तें रान कसलें आहा तें तांकां वचप कितली डिफिकल्ट तें. आतां हांव बेगीन तुमकां सरकारा फुडें मागता तांकां कितें गाडी बी अशी कितें दवरिची तांकां बेगीन इजी पडटलें कितलें वचोन येवं आनी भुरगीं ती जारू बी जाता फकण न्हू ती इतली वयर ह्या दोंगरार चलोन येवपाक. तेन्ना बेगीन जाता तितलें बेगीन तांकां कितें ना कितें हें करचो तुमी गाडी बी अशी दवरून तांकां जाता तितलो हेल्प जातलो. हो प्रॉब्लेम जाता कित्याक जाता ह्या वटेच्यान रोड ना हांगा बस येना हो दोंगराचेर गांव मागीर आमकां ऑप्शन बी ना त्या वटेच्यानूच वचों पडटा. हो रस्तो बी सारको जाल्लो एक टायम कोण पावयतालो पेरंट्स तरी आनी ह्या रस्त्यान वयता जाल्यार तितलो प्रॉब्लेम पावयपाक गाडयांक तितलो त्रास आनी वचोन डबल वचों मेळना इतले प्रॉब्लेम. हेजे तोडगो कितें आसा? हय जाता रस्तो सारको केल्यार जाता. रस्तो सारको केल्यार कित्याक पेरंट्सांक पावोवपाक वचों मेळटा न्हू तांकां इजी पडटा. आतां रस्तो पाड आहा म्हणून कोण वचों पळयना तितलें जाता न्हू तें इतलें धडवोन येवपा त्या रस्त्यार. आमचे भुरगीं शाळेचो वयता कशी चलत आसा ती 7:30 पड कॉलेजीर तांकां सवाय 7 आनी इस्कॉला वयता ती 7:30 पड म्हळ्यार तांकां पावणे 7 वचों पडटा चलत. वचपाक अर्द वर लागता येवपाक 1 वर 1.5 वर मात लागता येवपाक. चडाव लागता न्हू येता आसतना आनी ती कॉलेजी भुरगीं लेट येता तांकां कदमाचें ती 2:30 पावता तेन्ना चलत 4 4:30 पावता ती चलत येता म्हणल्यार. आनी क्लास आसली जाल्यार तांकां 5:30 क्लास सुट्टा 6:30 थंय बस 6:30 हांगा पिल्ला पावता तेन्ना चलत येवपाची ती. घरा येता म्हणल्यार 7:30 जाता तांकां. आनी रानांतल्यान येवपा पडटा तांकां चलत येवपाची. मागीर कितें चापडी आनी पावसा दिसांनी कांटी बी लागता त्यो काडपाक जाय पडटा आनी लागली जाल्यार ते घास बांदून ते रगत येता पांय. आनी पावस आसले जाल्यार झाड बी पडटा वारें येतकीर मागीर ती तशीच येता. मागीर दुसरे दिसा वचून काडची पडटा कोणी जाल्यार वचून काडटा आमचे. आतां हे सगळे प्रॉब्लेम जाता कित्याक लागून? आनी फक्त वचपाक अशें जायना वचपाक येवपाक त्रास जाता. वाट झाडां लागता वाटेर ही बारीक झाडां आसता ती पांयां बी लागता. त्रास कित्याक लागून जाता हे सगळे इतले पयस वचपाक? बसी ना म्हणून रस्त्यार वाटूच रस्तो पयस हे सायडीन रस्तो सारको ना म्हणून गाडी येवन वचना. सो तुमी कितें मागणी करता सरकारा कडेन? कितें जाय तुमकां? रस्तो जाय? आमकां रस्तो जाय. भुरग्यांक त्रास जाता न्हू भुरग्यां आतां कोण अशीं बाजारां वचपाचीं आसता तांकां सुद्दां त्रास चलत वचप पडटा. सकाळीं गेली जाल्यार दनपारची सांजची पावता घरा बाजारार. सकाळ फुडें आमी बेगीन येवं पडटा 1 वर लागता येवपाक. आनीक स्कुला बस पिल्ली येता
मागीर थंयच्यान गेली मागीर परतून थंय 2 सुटलें ती वचों पडटा घरा कडेन 4 बाटा 4-5 मागीर जेवपाचें. हांगच्यान कितले वेळ लागता तुमकां वचपा येवपाक? वचोंक 1 वर लागता येवपाक 2 वर. मागीर अशें तुमकां हे त्रास जायनात पांय दुखना बी अशें? दुखता. मागीर पयलीं गाडी आसलेली हांगा? पयलीं आसलेली. मागीर आतां बंद केल्या. सो तुमी सरकाराक कितें सांगूंक सोदतात? की आमकां असो यो वच करपाक गाडी जाय. आम सकाळ फुडें येता तेन्ना भरपूर पावस बी जाल्यार उदक बी बरें आसा निसरोन पडटा. पडल्यार आमकां मागीर तशें वचपाक पडटा इस्कॉला चिखलाचें अशें. आनी मागीर भरपूर पावस जाल्यार बी झाडां बी अशें मोडोन पडटले अशें म्हूण भंय दिसता आमगे. आनी मागीर सकाळ फुडें येवपा पडटा आनी मागीर दनपारां वचपा पडटा. आनी पयलीं गाडी येताली ती बंद केली. आतां येना रस्त्या लागून रस्तो साम पाड न्हू गेलो आहा न्हू तेन्ना गाडी येना ती. आनी कितले पयस आसा हे तुमकां चलोन वचपाक जाता? वचपा येवपाक दोंगर लागता फूल? हय दोंगर लागता आनी वचपा 1 वर्स लागता आनी येता तेन्ना 2 वर लागता. मागीर 4:30 अशें पावन मागीर जेवपाचें अशें 4 बी अशें पावन जेवपा मागीर. सरकाराक कितें सांगूंक सोदता हेजे बद्दल? आमकां अशी 1 गाडी मेळ्ळ्यार पुरो अशी पावोवपा येवपा. टोटल कितले भुरगे वयता येता आमी तुमी? 4 जाण वयता आनी येता. आनी ती मागीर कॉलेजी बी ती भुरगीं आहा ती बी वयता न्हू. ती त्याच रस्त्यान वयता? हय ह्याच वाटेन वयता. आमगे भुरग्यांक खूब त्रास जाता चलोन वचपा पडटा रानांतल्यान. पावस जाल्यार भुरग्यांक वारो लागता पावस लागता उदकान वचपा मेळना. आमी जड पावस जाल्यार भुरग्यांक दवरता घरा. आनीक आतां 7 आमकां भुरग्यांक भायर सरोंक जाय. 7:30 आमकां पिल्ला बस भुरग्यांक धांवोन वचोन मेळोन घेवपा जाय तांकां. नाजाल्यार बस गेले जाल्यार परतोन बी येता भुरगीं. मागीर आनीक आमगे भुरग्यांक कितले त्रास आमकां. रस्तो कसो आहा वचपाचो? खंयचो तो वाटेन आमी वर्सा एकदां वचोन सुकाळटाली वाट. अमनो सुकाळना अजून. आमी वचोन करतालीं. भुरग्यांक सत्री लागता आनीक झाडांतल्यान भुरगीं भिता म्हणून वाट सुकाळी वचोन. आनी कितलो वेळ लागता वचपा येवपाक? वचपाक लागता 1 वर येवपाक लागता 2 वर. 2 वर कित्याक लागता येवपाक? ती बसत बी येता न्हू जार जाता न्हू पटापटी भुरगीं. चडाव आसल्या कारणान? हय चडाव भरपूर लागता आमकां. आतां ते सायडी कित्याक वचपाक पडटा तांकां? हे सायडीन गेल्यार आमगे भुरग्यांक पयस पडटा. सदां पावोवपाक सारकें मेळना कोण. गाडयांनी पावोवपाक मेळना न्हू. रस्तो सारको आहा? हे सायडीन रस्तो सारको ना न्हू. डब्बल व्हरता म्हळ्यार व्हरपाक मेळना. आतां थोडीं भुरगीं गाडीन नासलेलीं आसा थोडीं. मागीर एकट्या लागून पावयल्या म्हूण जायना न्हू तें. सो तुमी कितें डिमांड करता गव्हर्मेंटाक? कितें सांगपाक सोदता? गव्हर्मेंटाक सांगलें म्हूण गव्हर्मेंट करता खंय आमगेलें काम. वयताना आमकां येताना आमकां 2 वर लागता वयताना 1 वर लागता अशें. मागीर सकाळ येता आनी मागीर येताना जायना येवपाक. आतां तूं दोतोरागे गेल्ली? हय आतां दोतोरागे गेले जाल्यार तुका आतां अशें इतले पयस चलोन येवपाक ओके? सकाळ येयल न्हू जायना कोण. आतां दोतोरागे गाडी लागून रस्त्या लागून त्रास? गाडी आसा मग रस्त्या लागून डब्बल वचूंक मेळना न्हू दोग जाग्यार. आतां कितली वर्सां जाली अशें त्रास आहा? आतां आमी लग्न जाल्यार जाली 60 वर्सां जालीं. आतां हें सगळें 60 वर्सां जाल्यां 50 वर्सां जालीं लग्न जाल्यार. मग आतां तेन्ना पळय असले त्रास न्हू ते. तो गांवांक रस्तो ना कितलीशींच वर्सां जालीं. हे लोक रस्त्याक लागून आपलो आवाज उठयता. पूण कितलेशेच आमदार पंच येवन गेले तरी सुद्दां हो रस्तो जो आसा हो आजून पर्यंत जायना. इलेक्शनाच्या पयलीं येवन तांकां कॉन्क्रीट घालतले दामोर घालतले अशें सगळें आश्वासन दितात. मतां पुरतीच उरता. मतां इलेक्शन जालें की ना तांकां कोण पळोवपाक येना. आनी रस्तो नासल्या कारणान जी कदंबा स्कुलाची आसा कावरे पिल्लाची गव्हर्मेंट स्कुलाची ती अशी येना. तशीच 2 वर्सां पयलीं खंय तरी सुमो दवरली. ती सुमो रस्त्याक लागून परत येयलीच ना. ती बंद जाली. त्या खातीर हे भुरग्यांक खंय तरी आतां चलतूच वचपा पडटा. सो हे सरकारा बरोबर विपक्षाचेंय काम आसा. असले जे मुद्दे आसा हे भुरग्यांचे मुद्दे आसा शिक्षणाचे मुद्दे आसा ते विधानसभेक मांडपाचे. हेजेर खंयतले तरी सोल्युशन दोगूय जाण विपक्ष आनी पक्ष दोगूय जाणांनी मेळोन काडपाक जाय. आतां आमी पळयतात गोंय हे सारकें उदरगतीचे पावलांचेर चल्लेलें आसा. पूण अशें समज हे भुरग्यांक हे उदरगती भितर खंय तरी अशें चलोन वचपाक पडटा शिक्षणा खातीर सारकें बेबस जावपाक पडटा जाल्यार खंय तरी लजेची गोश्ट आसा. हेजेर डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री जे डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा तेणी गंभीरतेपणे लक्ष दिवपाची गरज आसा.
हेराल्ड TV खातीर गौरेश सतरकर.